आज सरकाराची जी स्कीम आसा की आमच्यो ज्यो भयणी आसात ज्यो लग्नाक वतात आनी घरा कडेन तांकां आर्थीक टंचाई आसता खंयच्याय पालकाचो भार कमी करपा खातीर आमचे आदले स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर हांणी एक स्कीम केल्ली लाडली लक्ष्मी म्हणून। आयज त्या लाडली लक्ष्मीच्या अंतर्गत प्रत्येक जे चली भुरग्यांक लग्न जाता ताका 1 लाख रुपया सरकारा तर्फे दितात। त्या स्किमीचें नांव लाडली लक्ष्मी स्कीम सादारण गेले ते म्हाका दिसता 12-13 वर्सां चलता। आयज आमकां आनंद जाता की म्हज्या मतदारसंघातले एकाच बरोबर 50-60 लाडली लक्ष्मीच्या युवतींक आयज ताचे 1 लाख रुपयाचे वितरण जाता। आयज म्हाका एक बरी म्हणजे सरकाराच्यो अनेक योजना आसात, जे गृह आधार आसा ताचें आयज वितरण जाल्लें आसा। प्रत्येक महिलेक ताच्या खात्याचेर म्हयन्याच्या 1,500 रुपया नियमीतपणान वतात। आमची दुसरी स्कीम आसा सोशल वेलफेअराची, जाचो हांव मंत्री आसा, ते प्रत्येक म्हयन्याक आमचे जाणटे लोक आसात तांकां 2,000 रुपया वतात। प्रत्येक म्हयन्याक DSS स्किमींतल्यान आमच्यो ज्यो विधवा भगिनी आसात तांकां जर तांची भुरगीं 21 वर्सांच्या सकयल आसा जाल्यार तांकां 4,000 रुपया मेळटात। सामान्य विधवा भगिनीक 2,500 रुपया मेळटात जांचे भुरगे व्हडले जाल्ले आसात। आमच्यो अनेक DDSSY म्हणून आसा, खंयच्याय प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत गेल्यार पसून आमचे एखादे वेळ आमी दुयेंत पडले जाल्यार ती बिलां आमचें सरकार फारीक करता। अश्यो अनेक स्किमी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाली आयज संपूर्ण गोंयभर राबयल्यो वतात। आमी खऱ्या अर्थान म्हणटात की हें सरकार सबका साथ सबका विकास, सबका प्रयास सबका विश्वास हे जितून मुखार वतात। नरेंद्र मोदींचो नारो आसा की आमचे आत्मनिर्भर भारत आनी गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचो नारो आसा स्वयंपूर्ण गोंय। आमी सगळ्यांनी स्वयंपूर्ण जावपाक जाय, एकमेकाचेर डिपेंडंट रावपाक जायना आनी सरकाराच्या मदतीन आपले जे कार्य आसा ते मुखार व्हरपा खातीर आयज सरकार अनेक तरेचे उपक्रम आयज करतात। म्हाका बरें दिसता की सरकारान 2014च्या पयलीं जी घरां बांदलेलीं तांकां मालकी हक्क दिवपाचे आनी ती रेग्युलरायज करपाची, म्हणजे 1972 तांचें घर त्या नकाशाचेर आसा, जरी ती ताची प्रॉपर्टी ना जाल्यार पसून तें घर पूर्ण रित्या ताची सनद करून ताचो सेटलमेंट झोनाक घालून ताका सांगलेलें आसा की ही जी जागा आसा आनी ती जागेवेलें घर आसा ही पूर्णपणे तुमची आसा। तातूंतल्यान मागीर ती बारकाराच्या जमनीन आसूं, ही सरकाराच्या जमनीन आसूं, फॉरेस्टाच्या जमनीन आसूं, कोमून दादीच्या जमनीन आसूं, सोशल दादीच्या जमनीन आसूं, तें घर आसा तें परिपूर्ण त्या मालकी हक्क ताका बहाल केल्लो आसा। अशे अनेक उपक्रम आयज ह्या सरकारान केल्ले आसा आनी तातूंत भितर बरो उपक्रम म्हणजेच आमच्या गोंयान भितर डेली वेजीस जे सरकारी दरबारी बरे काम करताले गेली 7 वर्सां, 8 वर्सां, 9 वर्सां, 10 वर्सां, एकाच बरोबर आयज सगळे जे डेली वेज कामगार आशिल्ले तांचो पगार सादारण डबलाच्यानी वयर जाल्लो आसा। तांकां सेवेन भितर आसतना सगळ्यो ज्यो सुटी आसात त्यो तांकां भर पगारी सुटी मेळटात। तांचे PF जातले किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गरजो आसात त्यो सगळ्यो आमी करतात। बरे सरकाराच्यो ह्यो येवजणी लोकांच्या दारापर्यंत पावयत आसतना जर विरोधक कांय ताचो म्हणजे अपप्रचार करतात, त्या अपप्रचाराक लोकांनी बळे पडचे ना। आनी परत एक फावटी हांव अभिनंदन करता आमच्यो सगळ्यो माता भगिनी आयज जांकां गृह आधार मेळ्ळे, आमच्या भगिनीक लाडली लक्ष्मी मेळ्ळे, तांचें अभिनंदन करता।